आज ह्या कपेलांत आयज ही परब समोर म्हणटात आयतार जाल्ल्यान पूण खरें म्हळ्यार परब 13 फेर म्हूण आमी सगळीं तर जाणा. आनीक आयज ही परब ह्या देवसुवाच्या कपेलांत भाग्यवंत आंतोनी भेटयल्ल्या कपेलांत जाता. आनी खरेंच सगळ्या आमच्या गोंयच्या बाबा भयणांचो भावार्थ एके भाशेन दिसून येता. हांव म्हणटलो आसलो हांगासर न्हय फकत क्रिस्तांव येतात पूण दुसऱ्या धर्माची मनशां हांवेंच म्हज्या खास दोळ्यांनी पळयल्यात. कितलो तांकां ह्या भाग्यवंताचो मोग आनी कितलो देवाचेर भावार्थ तो हांगासर दिसून येता. दुबाव बीन जायतीं जाणां हे गेल्ल्या 13 दिसांनी येवन हांगासर मिसाक वांटो घेतला आसतलोच. पूण हांव आयज सकाळीं तावन आसा पयल्या मिसाक तावन आनी त्या मिसाक देखून हांवें उफोट लोकांक पळयलो. चिकार भरून जावं कपेल जावं कपेला भायल्यान आनी देवान आनी एक विस्मीत कशें केलें. आयज पावस घालिनासतना सगळ्या लोकांक मोगान आनी उमेदीन वांटो घेवंक आदाराचें आयज हें वातावरणूय जालें. जाल्यार आमी सनातन म्हणल्यार भाग्यवान मागता तें मेळटा म्हणटा सदांच इतलो भावार्थ लोकांचो आसा तेजेरूय सांगचें. तें खरें. ह्या भाग्यवंताक मिलाग्रींचो भाग्यवंत म्हूण पाचारलेलो आसा. आनीक जायती ताणें ह्या संवसारांत जियेतना विस्मितां केलोलीं ती आयज पासून चालूच कशीं आसात शी दिसता. जायतो लोक वेगवेगळ्या भासांची विस्मितां घडलोलीं सांगतात. कोण वस्तू सांडल्यात, कोण हें सोदता तें सोदता, कोण न्हवरो सोदता, कोण व्हंकल सोदता, कोण भुरग्याचें देणें मागता. आनी खरेंच म्हाका देखून न्हय हांगाच म्हूण न्हय हांव वावुरतां त्या फिरगोजांतलो देखून लोक हे विस्मितां पासत मागलोलें मेळ्ळां ताचे पासत तांचोय भावार्थ वाडला. आनी हांव म्हणटलो आसलो तांचे भावार्थ पळोवन आमचोय भावार्थ खरेंच वाडत आसा.